तुमकां सगळे गांव देव बरें करूं म्हणटा तुमकां एक कॉल आउट केला तुमी सगळे मिडिया हांगा आयले म्हणून आयज एक्चुअली तुमकां दाखोवपाचें कारण म्हटल्यार एक तुमी पयला आसतलें एक न्यूज व्हायरल जाता ते गोवा हब न्यूजान हाडलेलो आसा की रामान जो स्टेटमेंट दिला तातूंत तो म्हणटा की कोण मास्टर मायंड ना आनी कितें कितें तें तुमी सगळें पळयलां हांव तुमकां सांगपाक सोदता की हे मिडिया कितें प्रूफ करपाक सोदता तें म्हाका कळना कित्याक हांवें 2 दीस पयलींच हांवें सांगलेलें की हे फेक न्यूज तुमच्या लोकां मुखार हाडटा सगळ्यांक खबर आसा की रामा सोशल एक्टिविस्ट गोंया खातीर काम करता आनी तो कोणाच्या अगेन्स्ट उलयतालो ते इलिगलिटीज आसा सगळें तुमी जाणा तरी आसतना कितें दाखोवंक सोदता तें कळना हे अशें न्यूज हाडून म्हाकाच न्हू तर म्हाजे फूल फॅमिलीक ते मेंटल टॉर्चर दिता नेगेटीव फेक न्यूज पब्लीश करून आनी हांकां हे म्हणटा की आमचे कडेन प्रूफ आसा हांवें लास्टान तांकां सांगलेलें की बाबा तुमचे कडेन प्रूफ आसा ते कोणें तुमकां इन्फॉर्मेशन दिला की तुमी ओपनली सांगा पयलीं तेंच्यांनी सांगलें की राम कॉपरेट करिना पुलिसा कडेन मागीर सांगलें जो तेजो डॉक्टर आसा तेणें तांकां फूल हें दिला फूल कन्फर्मेशन दिला की तो फीट आसा म्हणून मागीर अशें न्यूज जाता म्हणून जेन्ना मागीर हांवें रामाक सांगलें तेन्ना अशें करून तेणें स्टेटमेंट दिलो अशें जाता तसो तेणें आपल्या कडेन स्टेटमेंट दिलो स्टेटमेंट दिवनूय तरी दुसरे दिसा 3 तारीख येस द गोवन न्यूज प्रिंट न्यूज आसा पळय पेपर तो न्यूज हाडटा हेडलायन की रामा काणकोणकरान स्टेटमेंट अजून दिवना आनी तो स्टेबल आसा दिवपाक सो म्हाका कळना की हे कितें प्रूफ करपाक सोदता जेन्ना रामा काणकोणकर बरी कामां करतालो तेन्ना लोकां खातीर भावता तेन्ना ह्या न्यूज पेपरान ताका सपोर्ट करूंकूच ना आनी आयज हे नेगेटीव फॉल्स न्यूज कित्याक म्हण प्रिंट करता आनी कित्याक म्हण लोकां फुड्यान हाडटा बाबा तुमकां हाडपाकूच जाय मरे खरें इन्फॉर्मेशन लोकांक दिया कित्याक हें जें कितें जालां पळय म्हाज्या घोवाचेर मर्डर एटेम्प्ट जालोलो आसा म्हाज्या घोवाक जितो मारपाचो एटेम्प्ट केलेलो आसा आनी हितून आमकां आयज तो सेफ आसा फकत लोकां खातीर लोकांचें ब्लेसिंग आसा आनी तेजो देव तेज्या वांगडा आसा म्हणून आयज तो सेफ आसा इतलें जावन आमकां आजून आमी ताका पळयलो म्हणल्यार आमकां आजून दूख दिसता आमच्या जिवाक कित्याक आमचे मनशाक आमी असो पळोवंक ना आलो आनी तुमी अशे जे न्यूज हाडून तुमी जे आमकां जे मेंटल टॉर्चर करता पळय ते बंद करा आनी हांव लोकांक सांगता हे जे मिडिया आसा पळय प्रुडंट मिडिया गोवा हब न्यूज आसा आनी द गोवन न्यूज हे 3 चॅनल जे आहा पळय सामके ज्या दिसा म्हज्या गोवाचेर अटॅम्प जाला त्या दिसा पर्यंत ते न्यूज चॅनल तेजे फाटीक आसा सामके जेन्ना तेजो पंचनामा जावंक ना पुलीस इन्व्हेस्टिगेशन जावंक ना जालें FIR रेशा जायना आसतना हेंचे न्यूज हाडलो की हे पर्सनल एनिमिटी म्हणून आतां हांकां कोणें सांगलें कोणें इन्फॉर्मेशन दिलें हे सगळें अफवाद हें करपाक स्प्रेड करपाक म्हाका कांयच कळना की कितें प्रूफ करपाक सोदता आनी हांकां हेंचें सांगपाचें कितें आसा आनी लोकांक सांगता तुमकां हांव सगळ्यांक सांगता जे रामाचे फॉलोवर्स आसा ते रामाक फॉलो करता आनी जे ताका तेजे वेल विशर्स आसा ते सगळ्यांक सांगता आनी आमच्या गोंयच्या लोकांक सांगता आमच्या समाजाच्या लोकांक सांगता हे मिडियाचे न्यूज पळोवपाचें बंद करा हे फकत मायंड डायवर्ट करता ते फकत इतलें प्रूफ करपाक सोदता की रामाच्या पर्सनल एनिमिटी आनी केस ते वीक करपाक सोदता सो तुमी तांकां तेंचें आयकनाका तेंचे न्यूजूय पळयनाका ताका तेंचे जे कितें ते फेक न्यूज घालता पळय तांकां तुमी इग्नोर करा ओके आता म्हाका सांग रामान स्टेटमेंट दिला पुलिसांक रामान स्टेटमेंट ऑलरेडी दिलो आसा केन्ना दिला काय तेणे ऑक्टोबराक 2 ऑक्टोबराक तेणे इवनिंग स्टेटमेंट दिलो आसा पण हे जे आता येयला पळय न्यूज तो सारको ना तो फूल फेक आसा आनी ऑपोजीट आसा रामाक हे सांगला ते सगळें फूल फेक ऑपोजीट तेंच्यांनी डिक्लेअर केले आसा फूल फेक न्यूज फेक तें कितें सांग तेंच्यांनी जे प्रिंट केला पळय तो एकूय पॉयंट मॅच जायना स्टेटमेंटाक थँक्यू ना आमी एप्लाय केला आतां पूण आमकां अजून ना आमकां अजून आमी लेटर इन्वर्ट केलेलें आसा कॉपी मेळपाक टायम